गुगलावाडा वसई लांगरच्या बाबूस बाडावलेकर यांच्या घराकडे आम्ही आसा आणि घराच्या सायडीक तेंच्यांनी तुम्ही फाटल्यान पळयता तेंच्यांनी एक पोरसूं लागवड केल्ली आसा आणि बाबूस आमच्यावर आसा. बाबूशा कसली कितें कितें वनू लायला तुवें हांगर? हो म्हणजे सगळे मिरची लायल्या, वांयगी, मुळे, हां दुसरे रोजां, हां दुसरे कोकण दुदी आनी कितें तेंडली आहा, दुसरे कितें कितें पपाय आहा, ऊस आहा, सगळें आहा लायल्लें आहा. ओके. आख्खो हाका. आता कितें सध्या उत्पन्न कितें चालू आहे? मिरची लागवड आसा किंवा मिरचीची आहा, आता काडूंक ना, दोनदा काडलेली आहा, आता काडपाक आहा थोड्या दिसांनी. हां अजून बरे पिकोवंक ना ते. अडेच महिने जाले का लायल्ले. डिसेंबराचे 22 तारखेर लायल्ली. ओके. आणि मिरची लागवड म्हणजे खंयच्या दिसांनी करता? पावसान बीन करूंक मेळटा पावसान की? करूंक मेळटा. हे सुपर मिरची म्हणून हे पावसान लायत जाल्यार चड फायदो हेका. कुसाव बी आसतना ना. हां ह्यो बरे बी हे किल्लात घालून रुजयल्ले ते आनी एक एक लायल्लो पयस पयस तरी म्हाजे लागीं जाले ते 1.5 फुटाक तरी एक लावंक जावो तो. पूण दाट जाले. कितें उदक बीन घालचें पडटा रे? हय हय रेगुलर पयलीं उदक घालपाचें सकाळचें. आतां चड वत पडटा न्हू, आतां दोनी टायम घालचें पडटा. सांजचें इल्लें मातसो शिवर मारूंक जाय आनी सकाळचें. आनी तापोवंकूय जाय ते. चडूय उदक उपना. थंडाय जाय जाल्यार मातशें तें हें जाता, गळम लागता, पीठ जाता. ताका वखदां मारचें पडटा. नेम केक म्हणून मेळटा, पुर्णा म्हणून ते स्प्रे करूंक जावो. ते पुर्णा स्प्रे केलो की सारकें फूल तुका गळना, तशी फुलां रावता, येयल्ले मिरसांग धरता. कितें उत्पन्न म्हणजे कितले भरपूर आता उत्पन्न फायदो कितें आसता? एका एक किलो सुमार मेळटली म्हाज्या वचनासान. थोडे अर्दो किलो आहा, थोडे पाव किलो आहा, व्हडले एका एक किलो आहा मिरसांग. टायमपास खंय एक लायले ते. चड काम आसता मिरसांगाचें? काय ना, एकदां लायले न्हू मागीर ते उदीकूच मारपाचें सकाळचें, आनी कांय काम ना तेका. बट मागीर शेण घालूंक जाय. ओके. हय शेण गोबरी घालूंक जाय. उदीक आसता? उदीक आहा खूब आमकां. बांय आहा, वॉटर पंप लायल्लो आहा. ते उदीक मारलें की पूण जाता, आनी कांय करपाचें ना. ही तूं मिरची मागीर कितें करता? खंय विकता? कितें करता? आमचे गाडो आहा थंय, आमच्या चेडवान घातलेलो थंय. मिरची पाव करता थंय. थंय व्हरता आमी एक कील काडून. आनी ह्यो आतां मिरसांगे सुकोवंक मेळटा आमकां. ते मसाला करूंक मेळटा, कडयेकूय घालूंक मेळटा. तसल्यो मिरसांगे ह्यो, गोड मिरसांगे न्हू, तिखट मिरसांगे. मसालो जाता. आता रेट कितें आहा मिरसांगाची सध्या? आतां सद्या म्हाकाय काय खबर ना. तूं बाजारांत पावूंक ना? बाजारांत पावूंक ना, काजीन आसता न्हू, अजून खबर ना म्हाका. आनी कितें उत्पन्न करता हांगर काय तूं? उजन काजी लायला थंय, आनी खूब आहा कितें कितें आंबे लायल्या, खूब आहा फाटल्यान कितें कितें लायल्लें आहा. ओके. ते जालें. पोरसान जर आमी परत येयले जाल्यार पोरसान आनीक म्हणजे कितें तुवें तवशी बीन लायल्या हांगा? तवशी लायली, पयलीं लायली तवशी. मुळो खूब लायल्लो. मुळो केन्ना लायल्लो? फाटल्या दिसा फुटवा केन्ना लायल्लो? ओके. केन्ना जालें लायल्लो? आतां जानेरान लायल्लो. ते जालें, मुळ्याचें उत्पन्न जालें? उत्पन्न जावन सगळें काडलो. ओके. हय, तेचे खूब फायदो जालो म्हाका. भरपूर लायल्ली. हय, आख्खे पोरसा घातलेलो. आनी हें लायल्लें आहा कांदे. हे कांदे आहा थोडेशे, चड लावना, पळोवपाक म्हूण लायल्ले थोडे. जाले बरें. जाता हांगर? हय जाता, कितें लायल्यार जाता. ओके. फक्त कष्टच करपाक जाय. करूंक जाय, मेहनत जाय. कितले सुंदर एरिया हांगर आमी पळयता. आमी जेन्ना तुजे कडेन उलयताले तेन्ना आमी पळयताले हांगर पोपटांचो आवाज येता, पक्षी आसा, मोर आसा, पक्षी आसा. आतां मोर बीन तुमकां त्रास बीन कितें करता? मोराक जाळी मारलेली आहा न्हू. म्हाका फ्रेंडान म्हाका जाळी दिल्ली आहा. रेजनल म्हणून तो तारीकडलो दिसत्याकार, तेणे सगळी जाळी म्हाका दिला. मार तूं म्हणून सगळी जाळी हाडल्या तेचे कडली. आनी हे हांगर हे लायल्ले आहा कितें ते जामाचे झाड, जाम जाल्ले आहा पयल्या, ते मातशे जाम पळय. सो आतां खुबशे म्हणटा की शेती वेवसाय म्हणा किंवा पोरसून शेतकरी म्हणटा काय फायदो ना, अशें कितें आसा? खरें कितपत खरें तें? फायदो ना, कित्याक लावंक जाय, कश्ट करूंक जाय, जाल्यार फायदो आसता न्हू. आतां फायदो लायत ना जाल्यार कसो फायदो जातलो? कितें ते शेतकारांक करूंक जाय. कोणाक कोणाक हाडून दिता हांवें 10 जाणां तरी दिल्ल्या थोडे थोडे रोपे. लाया पळया म्हणून पोरसान. आनी लायल्ले आहा दिलीप आगारवाडीकर, उल्हास तामणकर, येशी आगारवाडीकर, श्याम, दिल्ले आहा थोड्यांक. सरकारच्या कृषी खात्या कडल्यान कितपत सहकार्य मेळटा? मेळटा न्हू, सबसिडी दिता तुका लायत जाल्यार. रोपे लायत जाल्यार सबसिडी तुका आहा. कितली मेळटा? कशी मेळटा तुका अर्दे मेळटा. तूं कितके खर्च केलाय, शेण कितें केलाय, खत कितें हाडल्या तेचे तुका अर्दे दिता ते. बिलां दिवंक जाय तेका, सबमीट करूंक जाय, फॉर्म भरूंक जाय. तेका मागीर तुका कृषी कार्डाचेर येता ते. टायमार येता पयशे. ओके. आनी आमची मॅडम संपती धारगा आहा ती म्हाका खूब हेल्प करता. कशें लावपाचें, कितें करपाचें सांगता म्हाका. आनी हें करता. आनी ते आतां सोना मसुरी म्हणून आहा तो अभिजीत म्हणून, तेणी हे रोपे दिल्ले आहा म्हाका बी. ते हांवें किल्ले इल्ले आनी काडले आनी लायल्ले आतां ते. चडसो आमकां हें ना, त्रास ना. बट ते सकाळचें एक उठोवंक जाय, टायमपास जाता, उदीक मारलें की जालें.
भरपूर पोवशाला भरपूर मिरसांगी जाल्ले आहा. आता आमी म्हणटा की आमी एक विचार केलो काळंगांचो, काळंगा खूब कडेन जाता, हांगर काळंगा लावपाचो स्कोप कितें आसा? काळंगा लायत जाल्यार जाता. हांवें लायल्ली एकदां रानान लायल्ली, खूब जाल्ली 10-12 जाल्ली मोठी काळंगा. हां डोंगरार लायल्ली तरी जाता. हांगर सुद्दां घाली जाल्यार जाता. उदक जाय ताका बरें हें करूंक जाय, गोल करूंक जाय, शेण घालूंक जाय, जाता काळंगा. सो तूं खंय हो जो उत्पन्न तूं खंय विकता? शिवोले विकता, म्हापशे विकता आनी आमकां खंय हे विकता? आतां खावपाक दवरतले आनी आमचे ते शॉपां आहा न्हू, थंय आमी हे थंय करता, विकता. आनीक काय ना? ना. थोडे आहा न्हू ते, चड ना, हम्म. विकपाचे ना आमकांच ते. आनी कोण कोण फ्रेंड आसता तांकां आमी दिता न्हू थोडे. तूं काजू वेवसाय करता, काजू सोरो काजू काडटा? हय, सोरो काडटा. तो सीजन जालो स्टार्ट? सीजन सोंपलो आनी घरा खाता आतां. ओके. अंदू चड बरो चड जावना? बरें जावना. जाले वानरांनी खाल्ले, बियो मेळ्ळो खूब. म्हणल्यार हे काजू ना चडशे वानरांनी बरें केले. एक म्हयन्यान वर्साचे तितकें जालां आमकां उत्पन्न. ओके.